इश्टानो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपेंतलीं मोतयां दवरतां. एकलो बापूय आनी ताचो धाकटो एक पूत दोगूय जण ट्रेनींतल्यान प्रवास करताले. तेन्ना टिकेट कलेक्टर आयलो आनी कसल्याय कारणाक लागून त्या मनशाचेर तो तापलो आनी व्हडल्यान बोबाट घालूंक लागलो आनी चड आवाज करूंक लागलो, जसो कितें ह्या मनशान व्हडलो अपराध केला तसो. आनी तो मनीस उलयता पूण आवाज चड काडिना, शांततायेन उलयता आनी वो टिकेट कलेक्टर ताचो अपमान करता. मागीर तो गेलो, टिकेट कलेक्टर गेलो, टीसी गेलो. थोड्या वेळान पुतान आपल्या बापायक विचारलें, डॅडी, तो टीसी इतलो कित्याक तुजेर तापलो? तुवें कितें व्हडली चूक केला? ल्हान चूक केला आसतली तुवें, कित्याक म्हणून तो इतलो तुजेर व्हडलो बोबाट घालतलो आनी तूं शांत आसलो, वगो आसलो, अशें कित्याक? तेन्ना बापूय हांसून ताका म्हणटा, पुता, तो बोबाटलो म्हणून हांव बोबाटलो जाल्यार म्हजी शांती पाड जाता. घडये ताची संवयच ती आसतली. आतां पळय, ताच्या घरांत ताची घरकान्न आसतलीं, ताची भुरगीं आसतलीं, तांचे कडेन तो तसोच वागता आसतलो आनी तांकां पळय दीस आनी रात म्हणल्या भाशेन वो जेन्ना जेन्ना तो घरा आसता ताचें सोंसचें पडटा. म्हाका कितें तो एक 4-5 मिनटां म्हजे कडेन तापलो आनी उलयलो आनी गेलो ना, पूण तांकां पळय तो मरासर ताका ताणें सोंसचें पडटा. घडये तो ताजे शेजाऱ्या लागीं तसोच वागता आसतलो. तो बोबाटलो म्हणून हांव कित्याक बोबाटूं? शांतपणाक लागूनच मतीची शांती उरता, अशें बापायन पुताक सांगलें आनी पुताक त्या दिसा एक नवें लिसांव शिकूंक मेळ्ळें. त्या टीसी भाशेन तसलीं मनशां आमकांय मेळटात. थोडे जाण आसतात, उठल्या सुटल्याक तांणी बोबो घालप, तापोवप दुसऱ्यांचेर, तिडक उक्ती करप. आतां तांकां तिडक आयली म्हणून आमी तशें करुया? ना, आमच्यान तांकां सांगूंक जाता बरे भशेन, न्हय? हो तसल्या मनशांतल्यान आमी पयस रावंक जाय. तांचे कडेन आमी इश्टागत दवरूंकूच उपकारना, सोडून दिवंक जाय तसल्या मनशांक. कित्याक तांकां लागून आमची शांती पाड जाता आनी तांची कोडसाण आमी घेता आनी मागीर आमकां आमचे भितरली कोडसाण दुसऱ्यांक ती वेता. आपशींच आमकां खबर नासतना भितरली कोडसाण दुसऱ्यांक वेता. मागीर कितें जालें? वायटच चड जालें ना? देखून शांत रावप, ओगेपण सांबाळप ही एक कला. सोंपेपणी ती येना. कित्याक राग सगळ्यांकूच येता, पूण राग ताब्यांत दवरप, ताजेर ताबो घालप, हाका बऱ्यांतली बरी वाट म्हणजे शांत रावप. केन्ना उलोवंक जाय तेन्नाच उलोवप आनी कितलें उलोवंक जाय तितलेंच उलोवप. तो घालूंक बोबो. आतां आमी पळोवंक ना, ती सुणी एक फावटी आमकां पळोवंक घोंगतात, तर आमी तांकां एक फातर मारलो आनी ती चड आवाज करतात. तूं वगो राव. ती भोंगतात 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 मागीर वगो रावतात. तशें जे मनीस तिडकीन उलयतात, व्हडलो बोबो घालतात, आमी आमचे कान भेरेच करूंक जाय तसल्या मनशांक. तसल्या मनशां कडेन उलोवन कांय फायदो ना, कित्याक तांकां राजावना, उलोवपाची एक रीत तांकां खबर ना आनी तसले मनीस कोणाक आवडनात. आमी तसलीं मनशां जावची गरज ना. म्हणटच जेन्ना कोण आमचेर रागार जाता, रागान उलयता, तेन्ना आमी शांती सांबाळपी मनशां जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.